मोगाच्यानो सर गांवांच्या आमच्या सर गांवांच्यानो कितें म्हळ्यार आमची इगर्ज 175 वर्सां पोरणी ती आतां आमी नवी आमच्या पुरा आमच्या गांवच्या लोकांनी पुरो ओट्ट मेळोन बांदता आसा आमी ह्या इगर्जी खातीर खंयी आमी फॉरिनाक येवन आमचो पाद्र्या बसोना हांगा आमच्या लोकांक आमच्या इगर्जी वयर भारी मोन आसून आनी आमचें भक्तीपण आसून पुरो लोकांनी बरें सहकार दिवन आमी बरी इगर्ज बांदला तुमी सगळ्यांनी येवन आमची इगर्ज पळयची आनी येवन आमच्या खातीर मागाचें म्हणून मागता आमकां प्रायज जाल्ल्यांक एक बरो अवकाश थोड्याच वर्सां आदीं म्हाका हांगासर येवचें मेळ्ळें हांव डेविड डी सिल्वा हांगा स्पंदना बिल्डिंगांत रावतां आनी ही इगर्ज बांदूंक देवान म्हाका फावो केले आमी आमच्या तांकी पुरती दिवन सर्व लोकांनी सांगात दिवन आमी ही एक बरी नवी इगर्ज 150 वर्सां उपरांत बांदूंक प्रयत्न केला आमकां बरो पदऱ्याब मेळ्ळा आनी सांगाताच लोकांनी इतलो सहकार दिला की असली इगर्ज आमच्या राज्यांतच पयली म्हणच्या बरी इगर्ज जाल्या त्या खातीर आमी देवाक अर्घां दिता आनी तुमकां समेस्तांक ह्या आमच्या उत्सवाक येवन घेवन तुमी तुमचो आदार दिजे आनी तुमचो सांगात दिजे म्हणून तुमच्या लागीं उपकार मागता देव बरें करूं समेस्त मोगाच्यानो ह्या फ्रिगेदेच्या इगर्जाच्या अनुमतेन आनी हांगाच्या गवळी मंडळीच्या आनी ह्या नव्या इगर्जेच्या आडळता समितीच्या नांवान म्हाका 2 उतरां उलयचें म्हणून सांगलां त्या प्रमाणे हांव हे 2 उतरां उलयतां हांव बरो मोर आशिल्लो कारांतर हांगा येवन रावलो 4 वर्सां जालीं हे म्हाका इगर्ज बांदचें हे भाग म्हाका मेळ्ळें पळोवचें भाग म्हाका मेळ्ळें आनी ह्या नव्या इगर्जेक हांगाच्या लोकांनी मनापूर्वकी सहकार दिला म्हणून सांगूंक म्हाका भारी संतोश ह्यो धरलो सहकार म्हाका आतां सादारण 85 वर्सां प्राय जाल्यार ह्यो इतलो बरो सहकार खंय पळोवना हांगासर पळयला त्या देखून फिगर जागरांकी हांव अभिनंदन पटयतां आनी ही गरज तातले बेगी जाल्ली इतले बेगी जाल्ली खंय म्हाका उडास येना पूण हांगासर लोकांच्या उमेदीन आमच्या आविगाराच्या उत्तेजनान आनी सर्वांच्या सहकारान इतली गरज जाली म्हणून संतोश आनी हें कार्य बऱ्यान जावन दी म्हणून हांव साहेब मंत्री साहेब उद्दार साहेब लागीं मागता आनी तुमकां समेस्तां बरें मागता देव बरें करूं.